करे होना नहीं WhatsApp kalian dia lagi WhatsApp dia lagi WhatsApp dia lagi तुमका मागता या कार्याक दिलेल्या आपोल्या पत्रांत पत्राच्या तळवेर पसरलेली उतर अशी आशिल्ली स्वप्नेतलें स्वप्न खरें जालां आमचे बिडार आयतेंच जालां घर भरतना नव्या बिडाराक वाट पळयता हांव तुमच्या येण्याक बरी उतरां आमी दळसू ती वाट पळोवन आसा देखून तांचेर मोग दवर तांचे आपूण स्वीकार करून या संभ्रमाक आमी हजर जाल्या आमकां समेस्तांक या घरची यजमान सामान्य स्त्रीन पावलीन आसता तिची तर्फेण आनी सगळ्या तिच्या कुटुंबा तर्फेण या आशिर्वचनाच्या कार्याक हांव तुमकां मोगाचो येवकार मागता आमचे संगी हजर आसात आमचे विकार बाब तांकांय मान मागोवन या कार्याक मानस येवकार मागता गोंयांत तांची धर्मयणी आसत तांकांय मान मागोवन या कार्याक हांव मोगाचो माया मोगाचो येवकार हांव मागता कार्य सुरवात करता पहिले घरची यजमान आपल्या कुटुंबा बरोबर हांगासर मुखार येवन या नव्या घराची नित्य दय करून ताळयांचो आवाज दिवन या कुटुंबाक आमचे परबे पाठवया रव्या तर मनुष्याच्या मुळावे गरजांपैकी एक कशें खाण जेवण ह्यो वस्तू गरजेचे तशेंच हर एक कुटुंबांत स्वंत घर आसचें गरजेचें ह्या घरांत आमी एकामेकांक सांगाता जियेता आनी आमचे भद्रती आमकां मेळटा म्हणलें चिंता ह्या कुटुंबाच्या सगळ्या संगी आतां आमी देवाक गांजिवया आनी अशें ह्या घरांत वस्ती करूंक आजच्या संध्यान पासून तूं देवा लागीं मागी आतां गीत आमी मागीर म्हणया हर एक घडी म्हज्या जिविताची हर एक घडी म्हज्या जिविताची सगळ्या दुखां निर्वासता भक्ती गितां संतोषाची सगळ्या दुखां मरिता हरे म्हज्या संतोषा सोन्या तुझो सांगा सदा हरे म्हज्या कृष्णानी दुखा सोन्या तुझो आधार मागता हरे घडी म्हज्या जिविताची सोन्या तुका विवासा भक्ती गितां संतोषाची सोन्या तुका
आसूं देवाचे उतर आमी आयकुया. देवाचे उतर आमी आयकले. आमचो विज्ञानी आयन्स्टाइन ताणें एक चिंता आठवले. आमी सकड गुंत आसा. आमी गुंताव केतराय गुंतात. आमी पळोवचो सूर्य गुंता देखून तो म्हणटा खंयचेय सारकें सांगूंक जायना म्हणून. रिलेटिविटी एक्झॅक्ट आमकां सांगूंक जायना कित्याक हांवूय गुंता. आज आमी हांगासर आसल्यार आमची भूंय गुंतना आनी कुशीन येता आमी. देखून ते कितले डिस्टन्स पळय एकान एक येता आनी एकाक पळय ते सारकें सांगूंक जायना चड जायत म्हणटा. पूण हांगासर जेजू आमकां सांगता, जेजू एक खाणी येवपाक सांगता खंयचेय आमी धन रावतना घट्ट आसले संगतीचेर धन रावचे. जर तर वळाक उरतना जर तर रूख म्हणल्यार धन रावूं जाता आनी एक जर तर रुखाचो उडको म्हणल्यार तो रुखाचो उडको वळून वयता. जेजू म्हणटा आमच्या जिवितांत खंयचे एक घट आसा थीर आसा ताचेर आमी धन रावल्यार आमी शापिताय नासता म्हणून. कशें एक घर बांदतना जर तर लूस मातयेचेर मातयेचेर घर बांदलें जाल्यार बरें वाव उदक येतना ते कोसळून पडटा एक तग जाता म्हणटा. देखून फावंडेशन बरें घालीचें म्हणटात. इंजिनियरचे चिंता कशें एका घराची जडाय कितली आसा ते ताची बुन्याद घाली. इंजिनियर हांगासर आसा तांकां चड समाजान व्यस्त आसा तांकां कळीत आसा कितलें घर वयर 2 मडी आसा जाल्यार आनीक एकूच आयले आसा. देखून तशेंच आज जेजू म्हणटा तुमचें जिवीत म्हणलें एक घर आसा पळय ताका तुमी खंयच्यार बंदून आसा त्या प्रमाणे तुमचें जीवन आसतलें म्हणून. जर तर आमच्या जिवितांत आमी पयशे गिरेस्तांचे बंदून आसले जाल्यार ताचे पयशे उणे जातना आमचें जिवानूय पाडटा. देवाचेर जर तर पातयेनी दवरलो आमी जियेले जाल्यार तो देव शाश्वत आसा, घट्ट आसा. देखून आमचें जिवीत म्हणलें तें बुन्याद कशें घराक बुन्याद जायचें न्ही, जिवीत म्हणलें ती बुन्याद घट्ट जायचें. कितेंय जावं तुमी गिरेस्त जावं दुबळे जावं देवाचेर पातयेनी दवरा सकल सारकें जाता. कित्याक देव तो आडवना, तो उणो जायना आनी तो सडूय जायना. सदांच तो शाश्वत आसले आसा. देखून आमच्या जिवितांत प्रत्येकान एक घर बांदतना हे तुमी देवाचेर पातयेनी दवरा. पातयेर दवरलें म्हणून तें घर तुमकां कुमोक मेळ्ळें. तशेंच तुमच्या जिवितांतूय तुमी देवाचेर पातयेनी दवरा तो देव तुमकां सोड घालचो. आतां भगवंताची प्रार्थना आमी करया. देव आमच्या सदांच आसा. आमची सगळो खंय करून मंगळा बाबा पवित्र सभेच्या मुखेल्यानी कुटुंबाचे म्हत्व उकंदरीशें तुजे लागीं मागता. तुमचे जबाब बाबा आमचे प्रार्थना आय. मंगळा बाबा आज नवे घर प्रवेश करच्या ह्या कुटुंबाचेर तुजी आशिर्वाद घाल आनी तांकां अणवरांतले पिडेशिडांतले निवारण तुजे लागीं मागता. मंगळा बाबा हे घर बांदूंक विविध रितींनी आदार दिल्ल्या सर्वांचेर तुजे बेसांव घाल आनी तांच्या वावरांत तांकां जैती म्हूण मागता. मंगळा बाबा ह्या कुटुंबांतल्या देवादूत सद्या सर सद्यांक ससर विशेवती म्हूण मागता. मंगळा बाबा आमी सर्वांनी ह्या कुटुंबाच्या हिता पासत वावरूंक आमकां बरें मोल दी म्हूण मागता. आमी मागया समाज कुमोक केल्ल्या हांगासर आयल्यांत
येवंगणातल्या बसोन ते आमी मागले कोणी म्हणटात कितें आमी दिवचें म्हळ्यार आमचें बरें मन आमी दिवचें आमकां दिवंक ना जाल्यार तें बरें मनान बरें जावं दी म्हण सांगल्यार तें दिल्याच्या सर्ती जाता म्हणटात देखून जर तर आमी आमच्या जिवितांत अशें सदांच आमी बरें मागना जाल्यार तांचे बसून तुमी मागया तांकां सकून मोकळे सदांच आनी नाना रितीन कुमो केल्या तांच्या गरजेच्या तांकां तांच्या सक्तीच्या सर्तीक ताणें दिवन कुमो केल्या तांच्या सर्व बसून आतां आमी मागया आतां सांगात आमी म्हणया हे घरांत पयले फावटी आमच्या बाबा आशीर्वादाचे प्रार्थना हे आत्म्याचो शणैतना उडा सोडूंक जाय जेजूच्या कुर्साच्या आनी सोडवण्या सोडून सारकें जावन हे उदाक आमी तेंच्यार केलां आनी हे ह्या घरांत पडटना देवाचो आशिर्वाद देवाची भद्रती देवाचें रक्षण सदांच सांबाळणें आमी मतीन दवरच्या मंगळा बापा आमच्या रस्त्यार तूं आमकां आमच्या गरजांनी पावताय ह्या नव्या घराचेर ह्या घरांत बसती त्याच्या सर सांग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजे कृपेचे देण्याने तांकां पवित्र कर तुजी आज्ञा पडोवन एक दिसवें तयार केल्ल्या निवासान सुख भोगूंक तांकां पावय क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सुमन मुझे उदासेना येसु मिया आनी हांव
सगळे पडून दे ना पडंदी येस ತಳಿಬೇಡಿ ತಳಿಬೇಡು ಹಾಗೆ ಗರ್ ಬರ್ಲೆ कसे आहात तुम्ही अरे वही ते का गट्टा सा ते फोटो आइले ना ती बसावून दिलं जाऊ दे या नव्या घरात बरं जाऊ दे होय मस्त कष्ट आयले आता जाऊ दे देवान बसावून दिले न्ही आणि आता मुख्य कार्य असा घरभरचे कुटुंबाची दया करून मुखार येवचे आणि या घरभरच्या कार्यात वांटेली जावच्या हांव विनंती करता वय लोळायचे बारीक झाड आसा न्ही ल्हव वाडचे येवन दी घर बरं जाय केदाळा उणें जावन सिताक ओ वाळे पुरो सोमार आनी बरो आयलो आसता येवन रांदच्या कडेन वचोन दी सीदा रांदच्या कडेन जोस्त वाट दिया वसा वाळे रांदय आयली घोसाळी आयली मोगी अळसांदो बोंडे आयले गी नारळ आयले नारळ बरं जालें गडाय आयलो मड्याचे गुरकार भुरग्याचे उपाध्यक्ष आणि सिस्टरांनो आणि सर आमच्या भुरग्याच्या मोगाच्यानो वाड्याकारांनो आणि पावलीन क्रास्ता आणि तिच्या जगच्या सर सांग्यानो खंयचें काम करूंक देवाचे बेसांव आसल्यार ते काम संपूर्ण जाता म्हणटात खरे पटी देवाचे बेसांवा सांगी आमचे बरे मोड मेळयले जाल्यार ते काम बेगीनच आखेर जाता पंथा पावता म्हळें तेंच घडलां हांगासर देखून ह्या वाड्यांत हांगासर पावलीन बायेचें घर तिका घर बांदचें म्हणल्याची आशा आसली पूण ही आशा सभा रितीन हांगासर संपूर्ण जाल्या पयलें हांगासर एक घर सदांनी बांदल्लें ताजे उपरांत तिका ते पंथा पावूंक जायनाटल्या वेळार तिणें आमचे कडेन विचारले वेळार आमी कितें जाता थांग कितें थांक आसा त्या प्रमाणे आमी खूब करतले म्हणून आमचे उपाध्यक्ष कार्यकारी समिती आनी बऱ्या मनाचे व्यक्ती मुखार आयिल्ले म्हणाले आमी सांगात वावुरया कितें जाता तें करून पळोवया म्हणून
आणि हांगासर आज संपूर्ण एक घर बांदप संपूर्ण जाला. ह्या संदर्भात आमी पावलीन बाई आनी तिच्या कुटुंबाक बरें मागता आनी हांगासर ह्या वाड्याकय बरें मागता. आनी तुमी ह्या वाड्यांत एक आदर्श क्रिस्तांव जावन जिवन दुसऱ्यांक एक देख दिवचें म्हणली आमच्या समेस्तांची अपेक्षा. तशें कुटुंबांत जीवन आमचें आनी त्या प्रमाणे देवाचे बेसावे पडटा. हांवें सांगलें आमी कितलें बरें चिंताव तितलें चड देव आमकां बेसावांनी भरता आनी आमकां हेरांक कितलें बरें मागता त्या प्रमाणे आमच्या जिवितांत बरें जाता म्हणटा. आनी जर तर आमच्या जिवितांत राग आसा जाल्यार तो राग आमकांच फाटी मारता म्हणटात. देखून कितलें बरें आमी करता तें बरेंपण आमकांच फाटी मेळटा सबार बऱ्या रुपार म्हणून. ह्या प्रमाणे आमी आमचें तें घडटा म्हणलें तें चिंता मतीन दवरया. हांगासर सबार जाणां हांवें नांव काडूंक वचोंक जाय. सबार जाण तुमी आमी सांगले वेळार जायत करया गरजे म्हणटा कुमो करया म्हणलें तें बरें म्हूण तुमी दाखयले वरवीं आमकां हें सादें जावन. जर तर तें गरज ना नाका आमकां पयशे घेवन तलास करचें म्हणलें चिंता पासा जाल्यार तें आमकां पंता पावूंक जायनातलें. देखून तुमचें तें बरें मन आहा पळय तें केदाळे हांगासर मात्र न्ही खंयसर तुमी गेल्ल्या वेळार तें बरें मन दाखया. आमचेर दिवंक ना जाल्यार जावं दी कोणीय जाल्यार दिवन बरें करा म्हूण सांगल्यार त्या प्रमाणे बरें जावंक सादें आसा. आमचो उपाध्यक्ष अरुण आनी कड्डियाम आनी तशें पयले सुरवार हांगासर आयिल्ले आनी उपरांत ते येवन तांणी आनी आमचो डॉल्फी फ्रिनीत हांगासर येवन आमी करया आमचो मास्टराम सगळे करया म्हूण तांणी सांगता. आमी येवन पळयल्या वेळार करया म्हूण तांणी सांगलें. कितें सांगली जाल्लें जाता आमी पळया म्हणलें तें बरें मन तांणी दाखयलें. अरुण सबार फुडें हांगासर आयला सक्कड पळोवंक कालें करतले वेळार ताणेंच ती जबाबदारी खाण गेली. तशेंच आमचो डॉल्फी हें काम करतना हांगासर हर एक संगती ते गरज आसा म्हणून थंयसर आमकां सांगतलो. आनी ह्या संदर्भात आमी तांकां आनी सक्कड आमकां मुखार आयिल्ल्या सगळ्या बऱ्या मनाच्या व्यक्तीक तसो साहेब साल्वादोर सांजुजे बेसामांनी बरोवन दी म्हणून ह्या संदर्भात हांव मागतां. देखून आमच्या भुरगेच्यांत खंयसर बऱ्या मनाचे व्यक्ती आसा थंयसर कांयसर कोणाक उणें ना म्हणटात. देखून आमी आमच्या भुरगेचे म्हज्या भायर कोणी गरजेवंत आसा जाल्यार आमी दोळे पळोवन आनी एक बरे मनाचे असले मनशाक कुमो करीचे म्हणून तुमी उसारी जाय. त्या जाल्यार आमकां हर एक सांगाता मेळून काम करूंक जाता. आमच्या भुरगेच्यांत बरें जाल्यार सक्कड तुमच्या बऱ्या सहकारान जाला. कोणें खंयच्यान आमी लोन खंयच्यान पयशे हाडिल्ले न्हय तुमचेच पयशे तुमीच बऱ्या मनान दिल्ले. देखून आमी ते आजाप करता जेजूर म्हळ्यार आजाप केल्लें 5 उंडे ह्याच रितीन केलें. देखून हेंच आजाप आमच्या बऱ्या मनान आमी करूंक जाय. तुमकां सर्वांक बरें मागता आनी तुमच्या घरच्यांक बरें मागता. देव बरें करूं. संदेश दिल्ले आमच्या मुखार बापाक ह्या कुटुंबातर्फेण देव बरें करूं म्हणटा. सोपणुकेच्या कार्याच्या सोपणुकेच्या मॅटर आमी आसा 2 कार्य हांगा आमी सांगता सुरवात करता. जे येदोळ समजल्या प्रकारे सबार फिरगस घरांनी ह्या घराच्या वावराक पाठिंबो दिला दान दिला सहकार दिला. फिरगस उपाध्यक्ष माननीय अरुण सोस धन्यवाद संगी हे मोठे सन्मान कार्य आता सोलोवन व्हरता. विकार बापा लागी विनंती आसा ह्या कार्यांत वांटेली जावन धाकटली. घर पावलेन क्रास्ता आणि कुटुंबाचे सबार दिसांचे सोपान हे आज जारी जावंक आदार दिल्ल्या दुनिया देवाक अर्घा दिता. हे घराचे काम संपूर्ण जावंक प्रमुख कारण करता जाल्ले पावस दीस रात खंयचेय पर्वा करिनासतना सबार फावटी ह्या जाग्याक भेट दिवन स्वर संगतीचे मेलविचारण घेवन खंयच्या विशयी कितेंच उणें जायनासतना स्वर रितीन सहकार दिवन आणि आज ह्या नव्या घराचे आशीर्वाचन करून आमच्या संगाता आसात आमच्या फिरगजेचे विगर बाप माणदिक दोतोर पीटर डिसोजा बाप. फादर तुमकां पावलीन क्रास्तांच्या कुटुंबातर्फे उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. विगर बापांनी मुखार येवन ल्हानसो मान स्वीकार करचो. आमचे सांगता आसात गोविंदाची सिस्टर
प्रशांती आणि सिस्टर अश्विता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टर मुखार येवचे. या घराचे कामाचे मेलविचारण घेवन भोव नाजूक रितीन हे काम पंथाक पावयल्ल्या कॉन्ट्रॅक्टर माणिस डॉल्फी मंतेरो हांचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. दया करून मुखार येवचे. ते वता हां वयर रावल्या बरें. या घराचो मुखलो रुखाचो मेन डोर तसेच फाटलो डोर आपल्या फॅक्टरींत करून दान जावन दिल्ल्या माणिस पियुसेल रॉड्रिगस हांचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. या घराचे इलेक्ट्रिकलाच्यो सोर वस्तू तसेच इलेक्ट्रिकल काम कर धर्मार्थ काम करून दिल्ल्या माणिस वॉल्टर डिसोसा भगवंत कुटुंबा वाडो हांचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. या घराचे सोर जणेलाचे सेटर्स डोर्स बाथरूम डोर्स हाचे लेबर वर्क धर्मार्थ करून दिल्ल्या माणिस लैनाल पिरेरा हांचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. बेडरूमाची 3 डोर्स दान जावन दिल्ल्या माणिस लस्ली पायस हांचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. या घराक जाय जाल्ली 3 सिलिंग फॅनां दान दिल्ल्या प्रिनीत रॉड्रिगस हांचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. पेंटिंगाचे काम करून दिल्ल्या सोहन आणि आलन हांचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. आम्ही उपकार बावडता 25,000 रुपये दान जमवून दिल्ल्या विशन पाऊल सभा अग्रार हाची अध्यक्ष श्रीमती लिली डिसोजा आणि सोर संध्यांचो दया करून मुखार येवन मान स्वीकार करचे. तसेच आम्ही उपकार बावडता 20,000 आणि 50 रुपये दान जमवून दिल्ल्या आत्रेल वाड्याकारांचो आमचे चड दान दिलो रॉबर्ट लोब आमचे सांगत आसात आणि मान स्वीकार करचे. मोगाच्या सेवा ग्रुपाच्या संध्यांक देव बरें करूं म्हणटा. एकल्यान येवन मेकल आज या कार्यक्रमाक माणकरची वस्तू दान जावन दिल्ल्या माणिस ऑल्विन डिसोजा असो उपकार बावडता. ₹500 दान दिल्ले इग्नेसियस डिसोजा 10,000 रुपये. सांजोजे वाड्या तावन 4,000 रुपये. वाड्या सगुरकार श्रीमान रिचर्ड मॅनेजर्स आणि मुखार येवन सिस्टम धर्मार्थ व्यवस्था केल्ल्या माणिस मॅक्सिम रॉड्रिगस संत अंतोन वाडो असो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्या घराचे टाइल्स घालूंक लेबराचे सोर व्यवस्था दान जावन दिल्ल्या शांती क्रास्ता कुटुंबाची हांचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. या घराक प्रमुख जावन आसची भोव सोबीत आल्तार तसेच 2 सिलिंग फॅनां दान जावन दिल्ल्या डेनिस एलेन रॉड्रिगस तुमचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. तसेच सोफा सेट दान दिल्ले शांती प्रवीण विल्सन आणि जसन कुटुंबाक तुमचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. एकल्या मुखार व्हिडिओग्राफी करतात माणिस पीटर जेरी रॉड्रिगस तुमचो उपकार बावडता आणि देव बरें करूं म्हणटा. तसेच आमचे सांगता प्रेसली नवो एक युट्यूबर आसा ताकाय मुखार येवचे. तसेच घर बांधपा समितीचे सर सदे एक
एकल्यान मुखार येवन मान स्वीकार करचो. पावलेन क्रास्त आणि कुटुंब हांचे सोपान नित्यदार या घराच्या सर कामाक आदार दिल्ल्या सर्वांचो कोणाचेय नाव बाकी उरला तर तांचो ₹100 दान दिल्ले इगर्ची केवळ. एलेन रॉड्रिगस तुम्ही मुखार येवचे. हांगासर तांच्या संतोषांत वंटली चल्ल्या सर सैर्यदेऱ्यांचो कुटुंबदारांचो शेजाऱ्यांचो वाडागारांचो आणि फिरगजगारांचो तसेच आयचे कार्यनिर्वाहक केल्ल्या MC डेंटल लोबो हांचो सर्वांचो उपकार बावडता. तुम्ही दिल्ल्या आदाराक सेवेक आणि उपकाराक सरस्पर देव दोडत्या मापान फाटी दिवन दी आणि सर आशीर्वादांनी भरून दी आणि मुखार या कुटुंबाच्या की पेल्यांच्या सेवेंत वंटेली जावंक जाय आसली कृपा देव फावो करून दी म्हणून मागून परत सर्वांकी देव बरे करू. उडासाची काणीक स्वीकार करच्याक विनंती करता. जायतो वावर केला उपाध्यक्षान. उपाध्यक्ष जोरान ताळयो दिव्या ताच्या उमेदी वरना येदे उरले हांगा घर तयार जाला. धन्यवाद. कार्य ICOM अध्यक्ष नवोत्स ICM केविन देसा 5000. धन्यवाद. कार्य पौलिग्रस्तांच्या सगळ्या कुटुंबातर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. इतल्यार हांगासर आशीर्वादाचें कार्य